सर आता लयराई जात्राचे जे विक्टीम आसले ते आता कशे आसा आनी कितें तेंचे रिस्पॉन्स आसा? हय, आज सकाळीं हांवें 13 पेशंटांक तपासले सकाळीं आनी आमच्या ट्रोमा इंटेन्सिव्ह केअर युनिटान 13 जणी बरे आसात. काल जे 5 क्रिटिकल पेशंट आशिल्ले तातूंतले 3 पेशंट खूब पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स दाखयतात. एका पेशंटाक आमी वेंटिलेटरा वयल्यान वीन सुद्दां केल्लो आसा, ते आपल्या आपूण ब्रिदींग करतात. जे 2 क्रिटिकल पेशंट आतां सद्या आसात दे वील शो सम इम्प्रुवमेंट, बट एट द मोमेंट ऑफ टायम सेम आसात ते. कालचे कंडिशन आनी आजचे कंडिशन सेम आसा. काल एका पेशंटाचो प्रेशर कमी आशिल्लो, पूण आज तो प्रेशरूय मातसो बरो आसा. आपल्या आपूण तो प्रेशर म्हणजे वखदां न दिता प्रेशर मेंटेन जाल्लो आसा. सो इन ऑल पेशंट अशे सिरियस आशिल्ले ते डिट्युरेट जावंक ना. 5 3 बरे जाल्ले आसात, पूण 2 पेशंट मातशे सिरियस अजून आसात. तांचेर सगळो प्रयत्न आमचो चालू आसतलो. आजय न्युरोलॉजिस्ट येवन तांकां सगळ्यांक तपासपाचे आसात. ते सगळे तपासून जातले. थोड्या जाणांचे काल आमी रातचे परत सिटी स्कॅन केले. इंटरवल चेंज अशें म्हणजे वेगळें अशें कांय आमकां दिसून आयलें ना. जे आमचे पयल्या सिटी स्कॅनार दिशिल्ले तेंच ते नंतरच्या सिटी स्कॅनानूय तशेंच दिसलां. सो हाजो अर्थ असो की ते तांचें डिट्युरेशनूय जालेलें ना. सो पळोवया कशें जाता तें. सगळो आमचो प्रयत्न जारी आसतलो. 5 3 जाणां वेंटिलेटरा वयल्यान काडले? ना, 5 एकट्याक वेंटिलेटरा वयल्यान काडल्यार 2 जाणांचो रिस्पॉन्स बरो आसा सारको. तांकां सांजे पर्यंत नाल्यार फाल्यां पर्यंत आमकां एखादें काडूंक मेळत, पूण सो 3 बरे आसात ते. 2 आसात तांकां मातसो वेळ लागतलो. ओके, आयज आनी एक पेशंट येयला म्हणटाले सर, तेजेर कितें? हय, आज एक पेशंट आयला. ताका मल्टिपल सॉफ्ट टिश्यू इंजुरीज आसा. ताका आमी विचारलें, तो म्हणपाक लागलो भयाच्या कारणान ताका घरा वचचें पडलें, पूण आज ताजें तें दूख एकदम चड जाल्लें. ताका लागून तो आयिल्लो आसा. ताजे एक्सरेज बी सगळे आमी आतां केल्या. ताकाय आमी आज एडमीट केला. सो एकूण आमचो आज इन पेशंट नंबर आसा तो 14 जालो. एक म्हाका दिसता डिस्चार्ज जाला टोटल 15 जाल्ले न्हू आज धरून? हय, काल 14 आयिल्ले आमकां. तातूंतले 13 आमी एडमीट केले आनी एक पेशंट आशिल्लो ताका घरा वचपाचें आशिल्लें. ताका इंजुरी चडश्यो नाशिल्ल्यो, म्हणटकच ताका वखदां बिखदां दिवन सगळे आमी घरा धाडिल्ले. ओके सर, थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू.